पयलीं चलयो आनी चले मिक्स जायनाशिल्ली, थोडी डिस्क्रिमिनेशन ती दाखयताली आनी आमकां हो स्टँडर्ड चूज केल्यार तांचे भितर थोडो बदल येवपाचे शक्यताय आशिल्ली, म्हण आमी हो स्टँडर्ड चूज केलो. हांगा आमच्या स्कुलाक वेगवेगळ्या धर्माचे, जातीचे, तशेंच वेगवेगळे बॅकग्रावंड मदल्यान भुरगीं येतात आनीक शिकतात. म्हणजे थोड्याक तांकां मायनॉरिटी कडेन नाल्यार अशें कास्ट डिस्क्रिमिनेशन आशिल्लें, पूण तांगे टिचर जेन्ना तांकां सगळीं जाण बरी करून वागतात, तशें आमगे कॉम्युनिटी पार्टिसिपेशन आसा. पेरंट्स वेगवेगळ्या प्रोग्रामाक कॉपरेट करतात, पार्टिसिपेट जातात. ताजे वेल्यान तांकां भुरग्याक बी दिसलें की जेन्ना टिचर सगळ्या कडेन बरी करून वागता तेन्ना आमी बी कसलेंच डिस्क्रिमिनेशन दवरनासतना, एनी जेंडर डिस्क्रिमिनेशन जावं कास्ट डिस्क्रिमिनेशन ना जाल्यार बॅकग्रावंड हाजें डिस्क्रिमिनेशन दवरनासतना एक्टिविटीक पार्टिसिपेट जावपाक जाय अशें दिसलें तांकां. मागीर आमी एक भारत श्रेश्ठ भारत हो प्रोग्राम ऑर्गनायज केलो. वेगवेगळे स्टेटीचे कल्चर, तांगे फूड आनी ड्रेस हाजे आमी प्रोग्राम ऑर्गनायज केलो आनी तातूंतल्यान तांकां तें डिस्क्रिमिनेशन काण उडोवपाक मदत जाली. गर्ल्स आनी बॉयज हांकां इक्वल ऑपॉर्च्युनिटीज दिल्यो. तांकां ग्रूप केले आनी ग्रुपिंगा वेळार गर्ल्स बॉयज ग्रूप केले आनी ताका लागून तांचे अशे एक्टिविटीज ऑर्गनायज करतरीच तांचे भितर ते इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी दितले, डिस्क्रिमिनेशन्स कमी जाले, एकमेका भितर सहभागी जावपाक लागली आनी ताचो आमकां बरो परिणाम मेळ्ळो. इम्पॅक्ट असो जालो की आमी ह्युमॅनिटी हो कन्सेप्ट दवरून सगळीं आतां एक जावन एक्टिविटी पार्टिसिपेट जातात आनी तांचे भितर कसलेंच डिस्क्रिमिनेशन ना. तांकां मनाक बी दिसना आनी तांकां अशें रियलिटीक बी दिसना की आमकां डिस्क्रिमिनेट करतात म्हण, आनी एक बरी एक्टिविटी जावपाक मदत जाता.